Jeremias. Descent Dukollachea. Chapter 14. Dukollachea kallar Sorvespor porim Jeremiasa uloilo. Juda rudon kodda pinrgotat ताची nogram आणि लोक zomnir aptton poddta. उंच कुलियेचीं मनशां आपल्या चाकरांक उदक काडूंक धाडटात. चाकरां बांयचेर पावतात, पूण उदक तांकां मेळच ना. रिते कोळशे घेवन तीं पोत्ततात. लोजयेन भरोन गोंदोलाक सांपडोन तोंड धांपून येतात. पावस पडना जावन जमीन जाल्या सुकी-कorddi. देखून शेतकारी लोक एकदम खोंतींत बुडला. मातें धांपून भोंवता. चोरव ना देखून रानांतले मेरूं पर्यान हालींच zolmol'lea पोरांक सोडून वेता. रानगाडवां पाड दोंगरांचेर उबीं रावन कोल्या भाशेन धांपेतात. तांच्या दोळ्यांचेर येता काळोख, कित्याक चोरवाक zhadd-palo कांयच ना. इस्रायल पोरजा सोर्वेस्पोराक असो उलो मारता. आमचीं पातकां आमचेर आड साक्षी दितात खरें, तरी तूं सोर्वेस्पोरा तुज्याच नांवाचो मान राखून कितें तरी कर, आमकां पाव. वय, खूब पावटी आमी तुका पाट केली, तुजेर आड आमी पाप केलें. तरी तूं सोर्वेस्पोरा इस्रायलाच्या बोरमाश्या आकांताच्या वेळार आमकां पावतलो एकलोच तूं. कित्याक म्हूण आमच्या देशांत पोरको मनीस जाल्ले परी वागताय तूं? कित्याक म्हूण एकूच रात वस्तेक रावतल्या वाटसुऱ्या भाशेन चलताय? कांय नकलो जावन थोटाक जाल्लो तसलो कोण काय तूं? आपलोच देश राखूंक पदवी नासलोलो झुजारी जावंक पावलाय तूं? तरी सोर्वेस्पोरा आमचें मोदें तूं ठिकाण करून आसाय. तुजें नांव आमकां दिल्लें आसा. तुजी विंचलोली पोरजां आमी, तर आमकां पोरो घालूं नाका. हे पोरजे विशीं सोर्वेस्पोर अशें सांगता. हेवटेन तेवटेन धांवून वचूंक कितली म्हूण तांकां खुशी. आपले पांय एकेच कडेन थीर दवरूंक तांच्यान जायना. देखून तीं आतां म्हाका मानवनात. आतां हांव तांचो गुन्यांव म्हज्या मनांत दवरतलों आनी तांच्या पातकां पासत तांकां शिक्षा लायतलों. मागीर सोर्वेस्पोरान म्हाका सांगलें, हे पोरजे खातीर म्हाका विणव नाका. तांकां बरें कर म्हूण मागूं नाका. तीं उपास करतीत, हांव तांच्या मागण्याक कान दिवचो ना. तीं होम आनी धान्यांच्यो भेटवण्यो ओंपूंक येतीत. तीं म्हाका मानवचीं नात. उरफाटीं झुजां, भुकेन ताणेन आनी पिडे शिडेन हांव तांकां नाटक करतलों. हांवें म्हणलें, सोर्वेस्पोरा दोनया, हे पळय प्रवादी तांकां सांगतात, झूज म्हणलोलें केन्नाच देखची नात तुमी. तुमचें मोदें दुकोल कदींच पडचो ना. हांव तुमकां ह्या जाग्यार खरी शांती भोगूंक दितलो म्हूण भास दितां. तेन्ना सोर्वेस्पोरान म्हाका म्हणलें, हे प्रवादी म्हज्या नांवान फटकिरे संदेश दितात. हांवें तांकां धाडूंक नात. तांकां हांवें कसलोच हुकूम दिवंक ना. तांचे कडेन हांव उलोवंकूच ना. फटकिरीं दर्शनां, पोलकीं भाकितां, आपल्याच मनांतलीं सपनां इतलेंच ते तुमकां सांगतात. देखून सोर्वेस्पोर अशें सांगता, तांकां हांवें धाडूंक ना आसतना म्हज्या नांवान संदेश दितात आनी ह्या देशांत झूज पावचें ना आनी दुकोल पडचो ना म्हूण तुमकां सांगतात ते प्रवादी आपुणूच झुजांत आनी भुकेन ताणेन मरतले.
आनी ज्या लोकांक ते असलो संदेश दितात तोय लोक भुकेन ताणेन आनी झुजांत मोडटलो आनी तांची प्रेतां जेरुसल्याच्या रस्त्यांचेर उलयतलीं आनी तांकां पुरूंक कोण आसचो ना. कित्याक म्हणल्यार हेंच तांचें सगल्यांचें निर्मण. तांचें तांच्या बायलांचें, तांच्या पुतांचें आनी तांच्या धुवांचें पर्यान तांचें खोटेपण हांव तांच्याच माथ्यार पडोशें कोत्तलो. देखून तुजेच खोंती विशीं सांग तांकां हें उतर. दीस आनी रात थांबोन आसतना म्हज्या दोळ्यांतलीं व्हांवून दुकां कित्याक म्हजी पोरजां बरीच घायाल जाल्या. तिची सोक्ती सारकीच मोडोन गेल्या. खेड्या गांवांनी वचोन जाल्यार झुजांत मारलोलीं मनशां थंय पडलोलीं आसात. नोगरांनी भितर सरोन जाल्यार म्हाका मेळटात तीं भुकेन ताणेन वळवळून मरूंक पावल्यांत. प्रवादी आनी याज्ञीक पर्यान देसांत आपलें काम करूंक भोंवतात फिरतात, पूण कितें घडटा तें तांकां समजच ना. पोरजा सर्वेस्पराक उलो मारता. सर्वेस्परा जुडाक तुवें सारकोच सोडून दिलोय. तुज्या जिवाक सियोनाची इतली ईट येता काय? कित्याक म्हूण तुवें आमकां इतलो मार घाल्लोय? बरीं जावपाचो बोरवासो पर्यान आमकां ना. शांतीची वाट आमी पळयत आसल्याव पूण फायदो कसलो? आमी बरीं जातोल्याव म्हूण रावताल्याव पूण तो परतेंच जाल्यार आमचेर आयलो आंकांत. आमचें खोटेपण आनी आमच्या पुर्वजांचो गुन्यांव आमी वळखून घेताव. सर्वेस्परा खरेंच आमी तुजेर पातक केलां, पूण आतां तुज्या नांवा खातीर आमकां पोरो घालूं नाका. तुज्या मंदिराची, तुज्या वैभवी शिवासनाची आब्रू उबोवन वचूंक दिवं नाका. आमचो उगडास कर. आमचे कडेन तुवें केल्लो कोरार विसरूं नाका. राष्ट्रांच्या निरुपयोगी कुड्ड्या देवान कुड्ड्या देवा मोदें कोण तरी पावस धाडीत म्हूण आसा? वो मोलबाच्यान आपशींच धडको धाडूंक जाता? सर्वेस्परा आमच्या देवा हें सगलें कोत्ता तो तूंच न्हय गा? कोत्ताय देखून तूं एकलोच आमचो बोरवासो. देवाचें उतर हें. देवाचें उतर हें.